मडगावच्या रवींद्र भवनात ऑडिटोरियमाचे काम चालू आशिल्ल्यान कितलीशीच तियात्रां रद्द जाल्ली। तियात्र करप्यांक आडमेळी येयल्यो। आता ते काम पुराय जाल्ल्यान फुडल्या म्हयन्यात सावन हो ऑडिटोरियम वापरांत हाडटले। रवींद्र भवनाचो अध्यक्ष राजेंद्र तालकान माहिती दिली। आमच्या ह्याची वाट पळयताले की बुकींग केन्ना सुरू जातलें, सो त्या प्रमाणे आमी 7 तारखेच्यान तांकां बुकींग दिलां। तांची काम चालू जातलें कम सुपर बरे भशेन। सो आज तांकां वेल इन एडवान्स सांगचें पडटा की बाकी थिएटर जे बूक करताले ते कॅन्सल करून हांगा करपा जाय। आनी मडगांव मेन तातूंत कितें जाल्लें, थोड्यांनी तांचे पयशे व्हरून आशिल्ले, पयशे भरले तर तशें दवरले, थिंकींग दॅट दे वील गेट प्रायोरिटी। सो त्या प्रमाणे आज प्रत्येकाक ती प्रायोरिटी दिवन तांचे सगळ्यांचे एकमत जावन त्या प्रमाणे बुकींग सुरू केलां आयज। लॉट बी अशें कितें आहा तुमी? लॉट्स नाता, पयलीं अलॉटमेंट आसता तांकां पयलीं येता, तांणी पयशे दवरले ताजे नंतर लॉट्स, तांणी पयशे भरूंकूच नाशिल्ले तांकां लॉट्स वता आनी ते करून फर्स्ट लॉट सोंपता, मागीर सेकंड लॉट, मागीर थर्ड, अशें करून ते टील जानेवारी पासून बुकींग केलां। सो 7 तारखेच्यान तियात्र सुरू जातली, ते तांचेर आसा सगळें। सगळे तियात्रीस मान्य जाले? हय सगळें, तुमी उलया तांचे कडेन सगळ्यांनी। म्हणजे तियात्रिस्टांचो आनी आमचो केन्नाच वाद नाशिल्लो आज पर्यंत म्हाका तरी दिसना। सगळे खेळमेळीच्या वातावरणान सगळे आनी कितें सांगता ते बरोबर न्ही, तांचे कडल्यान सजेशन घेवपाक जाय न्ही, कित्याक तांचो हें तें तुमकां जाय तशें ठरयात कितें आसता तें, आमकां कांय तें ना। वी डोंट वॉन्ट टू डिवायड टू मागीर कोण तरी वता तियात्र गव्हर्मेंट बंद करपाक सोदता आनी कितें करता, देर आर ऑल फॉल्स न्यूज क्रिएटेड बाय अननेसेसरी पीपल, कळ्ळें तुका? तांकां कांय खबरूच ना, कळ्ळें? तांकां आर्ट म्हणजे कितें तें खबर ना, कित्या बरोबर खाता आनी पिता ते लोक उलयतात, तांकां खरें खबर आसा। आनी जे हांगा आज रवींद्र भवनाक वळखता, रवींद्र भवनान गेले 2 वर्सां 3 म्हयने कशें काम चल्लां हें जांकां खबर आसा, हे लोक केन्नाच एकूय कमेंट रवींद्र भवनाचे बद्दल अशें उलोवचें ना। 15 साल म्हळ्यार तें रवींद्र भवन मरे कांय जाणांक बंद केलां, कित्याक जायतें काम केलें तेणें त्या मेळान, जायतें काम केलां आनी आतां फूल स्विंग कामां जालें, तो आमकां आतां परतून आमगेलें अलॉटमेंट जालां आनी हांव तेका कोर बी दितां, कित्याक आमकां त्रास जाले खरें, त्रासांतल्यान आतां आमकां भरती जातली, कितें आतां बरें हॉल मेळटलें, बरो सावंड मेळटलो, बरी स्टेज मेळटली आनी लोकांक बरी सीट मेळटली बसपाक, एसी बरी आहा, सगळें ताणें काम बरे भाशेन केलां। देखून हांव ताका कोर बी दितां, ह्या फुडें उरलेंय ती काम ताणें करचें, कित्याक हॉलूय रिपेरिंगाक गेलें आनी कितें जालें तें आतां एकदम बरें जालां। आतां लोकांक बरे भाशेन तियात्र पळोवंक मेळटलें। चेअरमॅनान आमची मिटींग आपयलेली आयज आनी ते मिटींगेक तेणें आमकां ब्रीफ केलें, हॉल ओपन जाता 7 तारखेसान, 5 तारखे इनॉग्रेशन, नोव्हेंबर 5 तारखेक इनॉग्रेशन आनी 7 तारखेसान हॉल दिवपाक स्टार्ट जातलें। आनी मोदी तें गेलें, मोदी सन म्हणजे 17-16 सावन कितें तांचें तें मागीर फी दितलें चालू केलें। आदले कोणाले पेंडींग हॉल आहाय तेंच्यांनी अलॉटमेंट दिला आनी अप टू जानेवारी पासून ती सॅटर्डे संडेज आहे तो अलॉटमेंट केला त्या सांबाळ। पण आतां कितें तुमी हॅपी आहे का आतां? आमी हॅपी आहे, कित्याक आमच्या चेअरमॅनान सांगलो त्या प्रमाणे तेणें काम फास्ट, आमचे हितून हितू फास्ट करीत म्हणटा जायत म्हण तें काम, पूण तेणें केलें, त्रास घेवन केलें आनी आतां इनॉग्रेशन आहा त्या पासून आमी सगळे हॅपी, सगळे त्या आनी पूण आतां आमकां नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी दिवपाक केला अशें म्हण अलॉटमेंट करतले आनी तेणें सगळ्यांना चेअर्स आनी सावंड आनी सगळें अरेंजमेंट केलां। सो तेणें आपयलां आनी अलॉटमेंट केलें म्हणटा जालां आसतलें न्ही, मातशें आतां न्यू तियात्र रिलीज जावपाक जाय आनीक रिहर्सल जालो आसलो। फॉर एग्जाम्पल म्हाजी रिहर्सल आहा ती हांवें बंद दवरली, कित्याक हें गरजेचें आसलें मला येवपाचें, रवींद्र भवना मिटींग येवपाचें, अलॉटमेंट येवपाचें गरजेचें आसलें, हांवें म्हाजी रिहर्सल बंद करून हांव येयलां। आतां येतलें, कितें जाता आतां हे सिजना कोण डायरेक्टर आहाय ऑक्टोबर सिजना रिलीज जाता ते सगळे आहाय म्हजे बसून, ऑक्टोबर सिजना कोण आहाय ते सगळे डायरेक्टर आहाय, मागीर जानेवारी कोण रिलीज जाता ते मागीर सेपरेट येता रेस्ट, बट मोस्टली डायरेक्टर आहाय ह्या सिजना रिलीज जाता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।